दाजी सराक हांव थँक्यू म्हणटा. आयज म्हाका दिसता 4थी वर्स आमी एवरी इयर मेमोरेंडम दिता. प्रॉब्लम कितें? प्रॉब्लम आमचो पास जाता, गाडी पास जाता, पूण प्रॉब्लम कितें? ट्रेन आमी मागले 9 o'clock, मॉर्निंग 9 o'clock, पूण ती लास्ट इयर जाल्यार रातची 10 हिंगसान 10 सुट्टा आनी दुसरे दिसा रातची 1:30 पावता. आमकां इतले लोकांक प्रॉब्लम जाता. इल्ली भुरगीं आसता तिंगा रातचे 1:30 पावले म्हणून सगळें बंद आसता. हॉटेल लॉजिंग बीन कांय ना. जो पर्यंत सकाळीं जायना ते पर्यंत कांयच बुकींग करूं मेळना, कांय करूं ना. हे पळय हांवें दाजी सराक सांगलां एटलिस्ट ह्या वर्सा पूण आमकां 9 o'clock मॉर्निंग ट्रेन कशी करून 9 o'clock जाय. थँक्यू. That he has given us, because he is the one who listens to the people. That is wonderful. Okay, and every year we are putting up this memorandum and proposals for this train, but we need not renew it every year. Okay, this has to go to the higher up so that this has a stable thing that every year it goes. The other thing, the proposal what I had put was for a halt, 1 day stay at Valankani. That is very important. If we are going to Valankani and we can't stay with Mother Mary for 1 day, it doesn't make any sense. So my request is, as he said, we'll make a move with the CM and we'll apprise him of all this situation and we'll ask him to put forth this to the railway minister so that this proposal of ours will be forever. Thanks. फ्युअलान आनी बायलां बीन सांगिल्लां अशें जावपा म्हणून दाजीन कितें सांगलें इम्पॉसिबल ना म्हाका दिसोना. हें जातलें पयलीं लास्ट 3 years हें जायत आहा आनी हेज्या फुडें हें बरें करून जातलें आनी सेम वेवस्था लोकांक उत्तर म्हणून काडटा दाजीचेर भरोसा. हांव ते सेम प्रपोजल हांव ऑफिसाक वॉट्सअप थ्रू बी धाडटा आनी पर्सनल बी हांव आमगे स्टाफाक घेवन हांव धाडटा. दाजी सराक थँक्यू म्हणटा. एवरी इयर आमी येता स्टेशनार आनी स्टेशन मास्टराक मेमोरेंडम दिता आनी तेच भशेन स्टेशन मास्टर फॉरवर्ड करता. पूण एक फावटी मागता कितें एक फावटी फॉरवर्ड केलें तें थिंगाच दवरपाचें न्हू. फूल इयर आसता. आमी एवरी इयर दिले नेक्स्ट इयर सेम मेमोरेंडम दिता पूण म्हाका दिसता तें फुडें पावना. सो मागता दाजी सरान म्हटलां तशें आमी सीएमा कडेन वयतले. ते सीएमा कडेन वचून आमी फुडें घालूंक जाय तें आनी आमी घालता. हांव जाणा दाजी सर करतलो कितें दाजी सराक खूब आवडटा. लास्ट टायम आमी एक सगळे स्टेशन अपग्रेड केल्ल्या. अपग्रेड केली म्हूण जायना पूण ते अपग्रेड केता तेजो आमकां फायदो मेळोंक जाय. एंड आय नो एज दाजी सर इज व्हेरी क्लोज टू सीएम आनी कितें घातलें जाल्यार तें जाता आनी हेंवूय जातलें म्हूण सोचता. नेक्स्ट इयर वेन वी कम हियर we will not have to give the same memorandum saying that we want this one extended day so that आमी every year ते घालता पूण लोक म्हणटा जावना घातलेले तुमी जावना आमकां तो फोड मेळना. सो दॅट रिजल्ट आमकां जाय. आयज आमी 2 म्हयने पयलेच मेमोरेंडम स्टेशन मॅनेजराक दिलो म्हूण. कित्याक आमच्या आख्ख्या गोंयचो लोक आनी भायलो लोक वेलंकनी फेस्ताक म्हणल्यार उमेदीन वचपाक सोदता आनी तांकां ही बरी सुविधा मेळोवपाक दाजीन आमकां आयज मेमोरेंडम दिवया म्हणलें. सो हांव मागतां 27th ट्रेन वचपाक केल्या पयली ट्रेन आनी मागीर एक दीस हॉल्ट रावपाक. सोमती माडी मेवली न्हंयेनूय मेवली ही एक बरी गोश्ट. आनी फुडारा एकूच विकली ट्रेन वयता मंडेची ती 2 पाटी वयची आनी ती ट्रेन एक दीस रावची म्हण. कित्याक इट इज अ टायरींग जर्नी. म्हणजे रोकडीच गेली पावली मीस आयकलें परती येयलें सो टायरींग जाता. ती एक दीस ट्रेन आमकां आमी आमच्या सीएमाक मुखार घालतले म्हणजे एक दीस रावपाक आनी मागीर दुसरे दीस येवपाक. वेलंकनी 7 मायचे फेस्त जाता आनी त्या फेस्ता खातीर खुबशे लोक गोंयसून भावीक हांगा वतात आनी तांची खंयच असुविधा जावची न्ही जाल्यार तांकां मनाक जाय तशें प्रेयर करपाक मेळचें नाजाल्यार थंय म्हणजे सायबीण मायच्या पांया कडेन एक दीस रावपाक मेळचें. हे सगळे विचार करून आमी लास्ट टायम पसून म्हणजे आमी वर्सान वर्स हो मेमोरेंडम आमच्या स्टेशन मॅनेजरा कडेन दिता आनी ते मागीर हुबळी धाडून आमकां थंयच्यान एप्रुवल येता. लास्ट टायमूय पसून आमी सांगिल्लें की जेन्ना हांगच्यान ट्रेन सुट्टा तेन्ना एक दीस माडी आनी एक दीस नवें करून मागीर आमकां येवपा सारकें एक दीस करचें म्हणून. कित्याक खंयचोय जेन्ना भावीक खंय वता तेन्ना पयलीं कशें जातालें की एक दीस वताले दुसरे दिसा परत येताले. सो भाविकांक थंय टायम मेळनाशिल्लो मदर मेरीच्या नाजाल्यार सायबीण मायच्या पांया कडेन तांचे मागणें मागपा खातीर टायम मेळनाशिल्लो आनी त्या खातीर आमी लास्ट टायमूय हो प्रपोजल केल्लो पूण लास्ट टायम कितें टॅक्निकल इशूआ खातीर तो आमचे कडेन जावना. सो ह्या फाटी आमी सांगलें जेन्ना 27 तारीख ट्रेन सुट्टली तेन्ना 28 तारीख पावतकूच 29 तारखेर पयली एक माडी
आनी 30 तारखेर एक नव्यान करून तरी भाविकांक येवपा सारकी सुविधा करची. सो तशें आमी मागलां की 27 तारखेर जे वतात ते 30 तारखेर परत येवचे म्हणून. आनी ते आमी आज मेमोरंडम आमचे स्टेशन मॅनेजर तांचे कडेन दिला, ते फॉरवर्ड करतले. आनी आमी बी सगळीं रोखडीच ह्या दिसांनीच ऑनरेबल CMा कडेन वतली. ही फेस्ताची हें जालें ताजे मागीर पसून खंयचीय जेन्ना ट्रेन वता तेन्ना एक दीस ती हॉल्ट जावची अशी सगळ्यांची मागणी आसा आनी एक जेन्युइन मागणी आसा. कित्याक रोखडेच आमी बी खंय जेन्ना वतात तेन्ना खंय तरी एक दीस देवाच्या पांया कडेन ताची सेवा कर, नाजाल्यार ताका आर्गां माग, नाल्यार ताजे कडेन मागणें माग, हें सगळें करपा खातीर मातसो टायम जाय पडटा. आनी त्या खातीर तो टायम मेळनाशिल्ल्या कारणान ऑनरेबल CMाक आमी सगळीं मेळपा आसा आनी हो प्रपोजल आमी घालपा आसा. आनी ऑनरेबल CM मागीर आमचे रेल्वे मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव तांचे कडेन उलोवन ही मागणी आमकां मान्य करून दितलो. हाचे बद्दल म्हाका तरी कसलोच दुबाव दिसना. ऑनरेबल मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव पसून आमकां सदांच गोंयांक न्ही देशभरांत लोकांची सुविधा जावची, पॅसेंजर्सांक बरे सुविधा मेळची हाच्या खातीर वावर करीत आसता. आनी आमकांय खात्री आसा की फुडली जेन्ना ट्रेन वतली, आतां जर हाका आमी फेस्ता खातीर तर घालतले, ती आमी डिमांड केल्याच एक दीस रावपाची, पूण ती कंटिन्युअस उरची हाच्या खातीरूय आमी सगळीं एक डेलिगेशन घेवन ऑनरेबल CMाक रोखडीच नेक्स्ट विकान मेळपा आसा. तांचो अपॉयंटमेंटूय आमी तसो घेतला. आनी CMान सांगलां की नेक्स्ट वीक बाय ट्यूजडे ऑर वेनसडे ते आमकां मेळटले. आमी ती मागणी मागतले आनी गोंयकारां खातीर एक बरी सुविधा आनी बरें एक वातावरण करून बऱ्या मनान तांणी वचून बरें मागून येवचें अशें आमची सगळ्यांची इच्छा आसा. त्या खातीर आज आमी हांगा आयिल्ले.